मोगाच्यानो, ल्हानपणाचो म्हजो अणभव. मिकी, ए मिकी, कात्रिना, वच त्या मिक्कीक तुगे आपय. कात्रीन बाय गोट्याक आयली. वासरां सांगाता खेळच्या म्हाका बुरबुरीत उडोवन मम्मा सरशीन हाडून आयली. बाये, तुजो पूत मिक्की इल्लो खेप्पो बाये. ना गो कात्रिना, तो खेप्पो न्हय. ताका सांगिल्लें, ताज्या लागीं उलयल्लें सगळें रेड्याच्या पाटीर पावस पडिल्ल्या बरी. आयचें किर्तन सोबीत कन्न तांणी गायलें. आज तुमी सर्वेस्पराचो ताळो आयकतात जाल्यार तुमचें काळीज दारून करिनाकात. हांवें म्हळें, तो शब्द दारून ताज्या की वर्तो शब्द म्हाका बरो लागता. तुमचें काळीज फातरा सारकें करिनाकात, कन्नडान तशेंच आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या किर्तनाक आमी म्हत्व दिवंक जाय. अर्दें खरेंच न्हू जालें. आज आनी आयतारा दोनूच फावटी हें किर्तन आमकां आयकूंक मेळटा. आज तुमी सर्वेस्पराचो ताळो आयकशात जाल्यार तुमचें काळीज फातरा सारकें करिनाकात. फातरा सारकें कशें जाता? बायबलांत आमी पळयता, जेरमाया 23:29. देवाचें उतर उज्या सारकें. देवाचें उतर एक व्हडली हातोडी, खडपां फूड फूड करून उडयता त्या हातोडी सारकें. जेरमाया 29:23. आनी हिब्रू 4:12, देवाचें उतर दोन दारींची तालवार तशें, ती अशी भितर रिगता की सगळें आमचें चिंतना आनी आमचे अत्रेक पारखिता. तरी देवाचें उतर थोडे फावटी म्हाका आयकना कित्याक? पांच आडकळी तुमचे फुडें दवरता. जस्टिफिकेशन, प्रोकास्टिनेशन, एडिक्शन, रॉंग फ्रेंड्स आनी लॉस ऑफ प्रेयर. पयलें जस्टिफिकेशन. हांवें करचें समा, हांवें उलोवचें समा, म्हजी चिंतना सारकी. तांकां ताळो आयकना. बायबलांत फारिजेव आनी शास्त्री, आयज सवांजेल तुमी आयकलो, वो देंवसाराचे पदवेन देंवसार काडटा. देवाचो जेजूचो ताळो तांकां खंय आयकता? कितें तर केलें पळय, ती कुणां मागतात. सांत पावलू तोय तशेंच आसलो. "I am okay, you are not okay" म्हणटालो. पूण जेजून ताका शेवटिलो, ताळो आयकलो. तूं आनी हांव. दुसरें प्रोकास्टिनेशन. आमी आदीं करेजमान गायताले हांव, फाल्यां फाल्यां म्हणालो, फाल्यां जायनासतना सर आलो. आतांच्या केळ्या केंसां, काळ्या केंसांच्यांक हें कंतर गुत्तुना भोवशा. फाल्यां फाल्यां म्हणालो, फाल्यां जायनासतना सर आलो. तुमी जाणात, हेरोद जेजू विशयान ताका आतुराय आसली. जेजूची उतरां आयकूंक तो अत्रेकतालो, पूण तो फाटीं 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 घालतालो. आनी ताजी गत कशी जाली? जाकेवूस, ताकाय जेजूचो ताळो आयकलो. रोखडेंच तक्षण तो रुखा तावन देंवलो आनी बेगीन बेगीन धांवलो घरा आनी जेजूक ताणें ताळो आयकलो आनी जेजूक स्विकार केलो. तिसरें एडिक्शन. कली एक वायट संवय, हव्यास न्हय, चेटा कठीण रिगल्या आनी हांव चिंता म्हाका ती काडून उडोवंक जायना. पोर्नोग्राफी ह्या अतिरेक, सोरो, खबरो उलोवचें हर एक दीस, दुबावचें घोवा विशयान, बायले विशयान, हें एडिक्शन जावन गेलां आनी म्हजी जिणी वीद वावळी जाल्या. तर ताज्या तावन भायर येवंक जाता की जाता? मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या करेजमांत ताळो तुका आयकता जाल्यार एडिक्शनी तुका सोडूंक जाता. ती बांयच्या काट्यार बसुल्ल्या जेजूक पळयताली. सामारितान स्त्री कितल्या वर्सां सावन अनैतीक पाड संबंद ती कर नासली. सोवो दादलो तिज्या सांगाता. पळया तुमीच कितलें एडिक्शन. पूण जेजूचीं उतरां जिविताचें उदक, सुरू सुरू रेजिस्टन्स, तूं जुदेव हांव समारितान, अशें तशें बांय गूंड आसा तुज्या लागीं राजू ना कोळसो ना. मागीर सवकास सवकास, अरे तूं प्रोफेत गी, अरे तूं मेसाया. आनी मेसाया म्हणटना जेजूचो ताळो तिज्या भितर रिगलो. 7 देंवसार भायर सरले आनी सातवो मनीस जेजू तिजो फॉरेवर फॉरेवर कंपॅनियन जालो. मोगाच्या भाव भयणीनो, चवथें पाड फ्रेंड्स, वायट फ्रेंड्स. आनी आमकां दाक्षेण जाता, मस्त कितें कितें उलयतात थंय नाका म्हाका, पूण दाक्षेणेक लागून तांच्या सांगाता बरसाता आनी तांचो कॅन्सर खबरे करचो आनी कोणा काना विशयांत वडिला विशयांत टिके करचो, तो कॅन्सर म्हाकाय लागता. What should I do? बायबलांत एगेन निकोदेमूस तसल्या सांगाता तो आसुल्लो, पूण जेजूचो ताळो ताका इलो इलो आयकतालो. When was he coming to Jesus? राती येतालो. कित्याक म्हळ्यार तांचें इल्लें बें दिसतालें हांकां कितें म्हणटीत म्हणून. राती आयिल्लो तो चड आनी चड जेजूचो ताळो आयकलो. तुमी जाणात तें व्हडलें संभाशण, तूं परत जल्मल्या करीत सर्गींच्या राजान रिगसो नाय. ताळो आयकलो आनी जेजू मरण पावले ते दळा. कोण तो? निकोदेमूस. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां बें सोडूंक जाय, लस सोडूंक जाय. तो वायट ग्रूप फ्रेंड्स आसा तर जस्ट लीव देम. तुका ताळो जेजूस आयकता. आनी निमाणे नेग्लिजन्स ऑफ प्रेयर लायफ. आमकां पाद्रापांक तें अदीक गरजेचें, पर्सनल प्रेयर. तुमकां आमी शर्मा सांगचें जाल्यार आमीच आमचें मागण्याचें जिवीत घट करी जाय. हातूंत बायबलाचें लास्ट एग्जाम्पल एम्मावसाचें ते दोग शीस धांवले, मागणें सोडलें, सगळें सांगता रावून दीस रात मागणें करचें तांणी सोडलें, मागण्याचें जिवीत तांणी सोडलें. ताळो आयकुचो बंद जालो. तो वाटेर मेळटना हो एक ट्युरिस्ट, तूंच गी एकलोच तूं, ह्या विशयांत कांय खबर ना तुका. त्याच जेजूची किळकुळां केली, पूण जेजून तांकां बायबल उक्तो केलो, जेजूचो ताळो तांणी वळखलो आनी ते तक्षण उठून फाटीं मागण्याच्या त्या ग्रुपाक गेले. मोगाच्या भाव भयणीनो, ताळो तुका आनी म्हाका आयकता. ह्या करेजमांत आनी थोडे दीस उरल्यात, 20 गी 22 दीस, 2 तरांचो वेळ आसा तुका आनी म्हाका. एक एप्रिलाच्या 2 तारखेर रामासा आयतार, एप्रिलाच्या 6 तारखेर निमाणो ब्रेस्तार, एप्रिलाची 7 तारीख निमाणो शुक्रार, एप्रिलाची 9 तारीख पास्कांचो आयतार. ओके, गूड, तारीख समावड आसा, but that is Chronos time, रिस्टवॉचाचो time. आतां कोण पळय रिस्टवॉच पळयतात तो Chronos, no problem, no mistake, हांव मनीस. पूण आनी एक टायम आसा, नाजूक वेळ, मोलादीक वेळ, देवाचो वेळ, सूक्ष्म वेळ. त्या घडये तसल्या टायमार ताका कायरोस टायम म्हणटात. देवाचो ताळो तुका आनी म्हाका आयकताच. एक जाणटें जोडें लास्ट सुमार 50 आनी 5 वर्सां जाल्यान तांची काजार जावन बऱ्या भशेन आहात. एका सकाळीं नाश्त्या विशयान कितें झगडें जालें, बंद उलयना जाली. आनी नारी शक्ती तुमी जाणात तांचे निच्यो आनी स्ट्रॉंग. उलयने बंगारा म्हणालो आपल्या महाराणीक पळोवन, ती ना आयडिया म्हणालो. गेलो, गॉडरेज उक्ती केली, खाजाराचो सुटू तिजी साडी साडो सगळे एक काडून बांकार दवरले. काले सोत्ताय रे, म्हणाली महाराणी. मेळ्ळो मेळ्ळो म्हणालो. मेळ्ळो कोण, देंवचार? ना भांगारा, म्हाका मेळ्ळो तुजो ताळो, म्हाका मेळ्ळो तुजो ताळो. ह्या खरेजमांत तुजीं खाबडां आसात लिपोवन दवरल्यांत, तांतलो साडो साडी सुटू सगळो खाण उडय, ताळो तुका आयकतलो. आमेन.